Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Exposed joints on Talpona Bridge in Kankona put commuters' lives at risk. Will the government be held responsible for mishap? Question citizens. Panjim Smart City project faces fresh scrutiny over infrastructure flaws as electricity cables laid directly beneath water drains. And now for the news in detail. The government never misses an opportunity to flaunt its development projects, but the quality of these initiatives remains questionable. From the multi-crore Atal Setu on the Mandovi River to the Talpona Bridge in Kankona, issues persist. The latter's exposed joint seals pose a serious risk to commuters using this vital link. Our reporter Devidas Gaonkar brings you the ground report. काणकोण तालुक्यातल्या तळपण आणि गालजीबाग या दोन न्हंयेचेर व्हडली पुलां जावची आणि नॅशनल हायवे जो आसा तो सामकोच लागींतल्या लागीं स्वरुपान काणकोण टू कारवार शॉर्टकट जावचो अशा एंगलांतल्यान काणकोणकार सातत्यान ह्या पुलाची मागणी करतात आणि सरकारान ही मागणी कितलीशी वर्सां झडबडे करून म्हणटा तशी पूर्ण केली खरी, पूण जेन्ना ही पुलां बांदली आणि ह्या पुलाचेर जी स्पेशली जॉयंटां आसता ती जॉयंटां मातशी सारकीच जाली ना. जेन्ना जेन्ना हांगासरल्यान व्हडल्यो गाडयो वयता किंवा एखाद्या गाडयांतल्यान जेन्ना लोडाच्यो म्हाल वाहतूक करता तेन्ना वेळाचेर ह्या पुलाचें व्हायब्रेशन हें जाताच जाता. बऱ्याचशा कडेन रस्तो जर पळयलो जाल्यार अशा पद्दतीचो जंपिंग आसा की बोटीन बसल्या सारकें सिच्युएशन जाता. आनीक आयज ह्याच काणकोण तालुक्यांतल्या तळपण पुलाचेर जर आमी जॉयंटिंग जर पळयलें जाल्यार इतलें वॉस्टी सिच्युएशन आसा ते प्रत्येक फावटी ते लोखणाचे फेल्डिंग लायिल्ले आनीक दोन पट्टी आशिल्ल्यो त्यो परत परत सुटत रावता आनी आयज हांगासर ह्यो ज्यो पट्टी आसा ऑलरेडी सुटिल्ल्यो आसा आनीक मदीक त्या पट्ट्यांक जॉयंटिंग आशिल्लें आनी ते आतां अशें व्हायब्रेट जावपाक लागला. आनीक जे पुलाचे हे सायडीन ते सायडीन कॉन्क्रिटीचे सळ आसा ते सळ आतां ओपन जावपाक लागला. बाय चान्स केन्ना चड वेटाची गाडी आयली किंवा टायराक समज मातसो वारो कमी आसा जाल्यार हांगासर टायर फुटून मोठो इन्सिडेंट जावपाक शकता. कारण हो नॅशनल हायवे आशिल्ल्या कारणान गाडयो स्पिडीन वयता आनी जर तो टायर फुटलो किंवा पंक्चर जालो आनी गाडी घुंवली जाल्यार ती गाडी हांगासरल्यान फुटून रस्तो सकयल भितर न्हंयेक पडलो जाल्यार मोठो अनर्थ जातलो. सद्याक हे सिच्युएशन इतलें हॉस्ट आसा की एखादी गाडी गेल्या उपरांत थर्र करून ती प्लेट हालता आणि व्हायब्रेट जाता आणि विशिष्ट प्रकारचा आवाज येता. सद्याक हो जो जॉयंटाचेर आसा कांय प्रमाणान हालून हालून सिमेंटाचो पोर्शन गेल्लो आसा आणि ह्या पोर्शनांतल्यान जर आमी पळयलें जाल्यार भितरले म्हणजे पुलाच्या मुळान कितें आसा तें आमकां दिश्टी पडटा. अशें हे जर नॅशनल हायवेचें सिच्युएशन आसत जाल्यार आनी मागीर डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कसलो असलोच हो जो अर्दकच्चो डेव्हलपमेंट काय कितें काय हांगासर मरणाचो सापळो अशा नांवाचो डेव्हलपमेंट असो मोठो प्रश्न पडटा. आणि जर तर हांगा जर कितें इन्सिडेंट जालो जाल्यार हायवे ऑथॉरिटी आपल्याचेर जबाबदारी घेतली काय कितें काय बाकीच्याकच फकत बोटां दाखयतली. एक एक फावटी जर केन्ना विचार केलो जाल्यार हे जेन्ना काम करता त्या वेळाचेर जे आमचे इंजिनियर आसात त्या इंजिनियरांनी ह्या गजाली कडेन कटाक्षान पळोवपाक जाय आसता, पूण आमच्या इंजिनियरांक हें दिसना काय कितें. आनी हे जर पूल बांदल्या उपरांत 1-2 वर्सां भितर जर अशें जर जाता जाल्यार कामाचो दर्जो कितलो सकयल देंवलेलो आसा हेंय आमकां हाजे वयल्यानूच म्हणचें पडटलें. हे जे ब्रिज आसा पळय आमगेले ह्या ब्रिजाचेर जे जॉयंटां लोखंड सुटला ताका लागून प्रॉब्लेम जायना गाडी चलयतना. हय प्रॉब्लेम जायना म्हण अशें कितें आमी एक फावटी न्यूज हायलायट केल्लो इन गोवाचेर आनी तुमगे चॅनला माध्यमांतल्यान न्यूज हायलायट केल्लो तेन्नाय बीन त्यो सरी वयर येयल्ल्यो. आतां सरी वयर म्हणजे धोका कितें खास करून जे मोटरसायकलीन वता तांकां झटकन वयर येयली आनी ताका लागली आनी लागून ते पडून एखादे पुलाच्या सकयल पडूंक शकता. म्हणून इतलो डेंजर जो तेमी तो ब्रिज बांदलो आसा म्हळ्यार सबस्टँडर्ड काम केल्लें आसा.
सो हाजेर म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपा जाय. परत परत न्यूजा माध्यमांतल्यान आमी कशी तांकां कळोवप जाल्यार सरकार समज खास करून हे PWD ऑथॉरिटी आसा ताणें थंय वचून पर्सनली वचून लक्ष घालपा जाय आनी तें सारकें करून घेवपा जाय. व्हडले गाडयांक जेन्ना वयता पळय त्या वेळाचेर तो व्हायब्रेट डर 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 करून आवाज जाता. हय. व्हडले गाडयांक तुका प्रॉब्लेम जावचो ना. जायना कित्याक टायर फुटूंक शकता वयर येयल्ल्या फाटीन. आतां फुडले टायर फाटले टायर फुटूंक शकता ताका जबाबदार कोण तेची डॅमेज कोण भरतलो. तुमकां कितें दिसता कोणी भरचें. हाका जबाबदार कोण आसा अधिकारी आसा न्ही खास करून हायवेचे जे ऑथॉरिटी आसा तेमी पळोवपाक लक्ष घालपा जाय. आतां तो पयलो MBR कडेन आसलो MBRन ताका आतां ताबो तेका दिलो कोणाक हायवे दिलो जाल्यार हें मेंटेनन्स करपाचें काम आतां हायवे ऑथॉरिटीचें. देविदास गावकर, मनीष परब and Muzaf Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Smart City project is back in the spotlight and not for the right reasons. With multiple missed deadlines, it has been plagued by criticism over both the quality and rationale of its execution. Here's a report by William Rodrigues highlighting a concerning issue of electricity cables being laid directly beneath water drains. ओके आमी आहा आयज पणजेन त्या फाटींच आमी उलयले स्मार्ट सिटीच्या बद्दल आनी आयज हिंगासर एक असो इशू आसा जेन्युइन इशू की तेणी कन्सर्न ऑथॉरिटीकूय अपील केला की ही ड्रेनेज आमी पयले दाखयली ती तुमकां हितून ही ड्रेनेज सद्याक तेणी केल्ली आसा आनी तितून तुमी पळयता की एक केबल आहा हाय टेन्शन केबल्स घातल्या आनी तेज्या वयल्यान सिमेंट घातला. केबल पोंदाक आहा आनी वयल्यान बेतो घालता. तर ही ड्रेनेज जाली मागीर वयल्यान उदक वयतलें आनी फुडें आमी पयलें दाखयलें तुमकां की ती सिवेज एक फुटले आनी ती बी ताका जॉयन जाल्या. तर तेंचो कन्सर्न आहा की बाबा हे तुमी स्मार्ट सिटी करता जाल्यार फाल्यां हो केबल सपोज कितें जालें भितर हेज्या पोंदाक सिमेंटाच्या पोंदाक तर परत फोडटले. तो फोडून हे स्मार्ट सिटीचें कितें काम हें वॉट इज स्मार्ट इन दीस. तो तांचो हें ना आमकां जे ऑथॉरिटीज आहात ते इंजिनियर्स आहात ताणें हिंगा येवचें ताबडतोब तेणी हायलायट केला की हें अशें जावंक जायना. जाता तितलो भितर उपाय काडचो आनी बेगीन हें रेक्टिफाय करचें की फुडें सगल्यांकूच बरें पडटलें की फाल्यां परत रस्तो बंद करतले सगल्यांक आडकोड जातली आनी परत रस्ते फोडपाक चालू करतले. तर हे प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. सो बेगीन येवन हेचेर ताबडतोब तांणी लक्ष घालचें आनी हे जे पळय आमी उलयल्या हांगाचे रेजिडेंट्स आहा की तांकां एक्सेसूय ना भितर सरपाक की तांणी ती ड्रेनेज वयर केल्ली आहा आनी तांकां भितर तांच्या शॉपांनी वचपाक वा फाल्यां वॉटर लॉकींग जायत जाल्यार उदक सुटपाकूय कांय होल दवरलेलें ना प्रोविजन. हय स्मार्ट सिटीचें हांगा हें काम केल्लें आसा ही वचपाक वाट पळय वचपाक वाट ना एक जालें. सेकंडली एवरी इयर पावसान हांगा उदक भरता आनी आमची इलेक्ट्रिसिटी लायन वायर पिड्यार जाता आनी तो हाय टेन्शन वायर गेल्लो आसा भितर ताका प्रॉपरली हें केल्लें ना कवर केल्लें ना कांयच केल्लें ना सारकें. काम स्मार्ट सिटीचें करता आमचें विरोध कांयच ना आमचो हें कांय ना इश्यू कांय ना फक्त काम करता तें सारकें सिस्टमॅटीक करूंक जाय आनी लोकांक त्रास जावंक जायना पावसान त्रास जावंक जायना. मेन इश्यू म्हणजे कितें उदक वचपाक वाटूच ना पळय. आतां वाट तांणी पळय सगळो ब्लॉक करून दवरलेलो आसा कांयच ना उदक वचपाक आनी तो आमचो मेन इश्यू कळ्ळें. आनी पावसान हांगा उदक सगळ्या शॉपांनी भरलेलें आसता. दुसरो इश्यू आमचो हांव हय कन्सर्न ऑफिसरा कडेन मागता इतलेंच की जाता तितलें बेगीन तांणी कितें हाजेर उपाय काडचे आनी हें करचें. आनी हांव उलयलां ताजे बद्दल हांव कोणाचेंच हें करना काम बरें चल्लां तांचें पूण सारकें सिस्टम सुपरवायजींग ना इंजिनियर्स ना कोण ना तांचे बरोबर. आतां MG रोडाचेर मेन बिटवीन क्लब नॅशनल आनी आमचो विनंती हॉटेल ते मदसून तेंच्यांनी स्मार्ट सिटीचें काम चालू आसा. तितून कितें जालें अंडरग्रावंड केबल आशिल्ले पावर केबल सगळे रस्त्याचे सायडीक ते डिपार्टमेंटाचे पावर केबल फॉर द होल कॉम्प्लेक्स ऑल द बिल्डिंग्स अलॉंग दीस रोड आनी ते कितें केलें तेंच्यांनी तेजे वयल्यान तेंच्यांनी एक्सकवेट करून केबला एक्सपोज केला आनी वयल्यान तेंच्यांनी आतां ड्रेन घातला उदकाची ड्रेन
आनी ते आतां विचारलें म्हणून तेंच्यांनी कितें केलें आतां ते केबलाचे वयल्यान कॉन्क्रीट घालून सोडला म्हणजे ती प्रोसिजरूच न्हू केबल ले करपाची केबल सारकी लेक आसली ती तेंच्यांनी एक्सपोज करून तेजे वयल्यान कॉन्क्रीट घालूंक लागले आता ते डॅमेज बी जाताली कशें डॅमेज बी जालें कॉन्क्रीट फोडूंक रस्तोच फोडूंक पडटलो ड्रेन फोडूंक पडटले कॉन्क्रीट फोडून केबल काडूंक पडटले मागीर आता स्मार्ट सिटी आता ही आतां स्मार्ट काय सुपर स्मार्ट आमकां कळना आतां आनी कॉन्ट्रॅक्टरा विचारला तो म्हणटा आपलें काम न्हू उरलें केबलाचें म्हणटा तो कितें आसा हे जे आसा पळय आतां स्मार्ट सिटीचे लोक दे दिस लेबर्स एंड ऑल दे वील जस्ट पुट दे वील गो अवे एंड आफ्टरवर्ड्स इट इज द लोकल्स हू वील हॅव टू सफर जे शॉप्सकार आसा जे रेजिडेन्शियल्स आसा हांगा हॉटेलवाले तांकां सफर करचें पडटलें बिकॉज दिस वॉटर एंड इलेक्ट्रीक when it comes together there's a chances of getting spark or it might explode also there's a feeder where even a sewage line has gone in the same कितें म्हणटा गटर ड्रेनिंग सीवेज गेला आनी प्लस इलेक्ट्रीक वायर गेला म्हणजे हो ड्रेनेज वो ड्रेनेज इट्स अ वॉटर ड्रेन ड्रेनेजीन इलेक्ट्रीक वायर्स गेला प्लस थंयसर आतां सीवेज तुमकां दिसतलें सीवेजूय आसा आनी कितें बेतोय घातलो वयर तेजे वयर आतां ते बेतो घालूंक वयताले हांगा पळय तेंच्यांनी ऑलरेडी सिमेंट मारलेले वेन आय हायलायटेड इट तेंचो कोण तो एक हांगातलो तो काम करपी आसा आनी ताका म्हणलें बाबा हे कितें काम चल्लां तुमी कितें करताय ते म्हणटाय नहीं सर उसके अगर हम लोग सीमेंट मारेगा तो वो सेफ रहेगा अरे बाबा बट वॉट अबाउट द फ्युचर फाल्यां जेन्ना आमचे हांगातली वायर्स बीन बंद पडली जावं दे वोंट बी अ फीड फॉर द इलेक्ट्रीक टू द बिल्डींग फ्रॉम द मेन फीडर इलेक्ट्रीक फीडर तेन्ना कितें करपाचें परत तोडचें पडटलें सो इट वील बी लायक वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी नो डावट ते बरें डांबर करता दे आर मेकिंग गुड रोड्स इन पेंजीम सिटी बट थिंग्स इज दॅट लायक वी हॅव टू हायलायट इट हॅज टू बी डन इन सच अ मॅनर दॅट इट हॅज टू बी डन in a perfect way like जेन्ना तुमी आतां इलेक्ट्रीक वायर्स काडटा it should not be in a drain it should have a special cupping done and it has to be taken from another line where it doesn't get attached to the water drains so हांगा जे आसा ते सगळे उदकाक तेंकोन येयल्ले आसा सो मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटाक जावं द ऑथॉरिटीज ऑर इनचार्ज whoever looking after it even a corporator can come on ground because I have not seen a corporator for last 4 years working in our wards so they can come down they should highlight these things it is not the general public who like we come out क्रिटिसाइज करना तुम्ही आम्ही क्रिटिसाइज करना आम्ही एनकरेज करता तेंचें काम आहे तेंच्यांनी येवन जाय बिकॉज दे हॅव बीन इलेक्टेड दे आर द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह फ्रॉम देअर वॉर्ड्स William Dodrick, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And now for the weather forecast. The northeast monsoon rains have officially ceased across Kerala, Tamil Nadu, Karnataka and adjoining regions. Goa in particular has seen dry and warm weather over the past 24 hours. Let's dive into the details. Goa experienced dry conditions in the last 24 hours, with the maximum temperature soaring to 35 degrees Celsius in Panjim, marking a notable 2.9 degrees above the average. The lowest temperature was recorded to 20.1 degrees Celsius in Mormugao. According to the Meteorological Center in Goa, dry weather is very likely to persist over North and South Goa. Morning fog is expected to create reduced visibility, but no significant warnings have been issued. Temperatures are said to remain stable, with highs of around 34 to 35 degrees Celsius and lows near 21 degrees Celsius. Northeast monsoon ceases across Kerala, Tamil Nadu and Karnataka. Dry weather to continue over Goa. Fog expected in the morning, visibility to be hampered. Maximum and minimum temperature on Tuesday, 35 degrees Celsius and 21 degrees Celsius. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa 365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.